A suspected brutal murder was reported at Porubvado in Kalangut, where an elderly man working as a caretaker was allegedly assaulted to death. The accused, a native of West Bengal, has been taken into police custody and further investigation into the incident is underway. नमस्कार. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्याक हांव पावलेलो आसा. आता आमी पावल्या कलांगूट प्रभुवाडो हांगासर आणि कलांगूट प्रभुवाडो हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मेवता ती म्हटल्यार की हांगासर एक सस्पेक्टेड मर्डर जाल्ल्याची खबर सद्याक समोर येयलेली आसा. हो जो सस्पेक्टेड मर्डर जाला हेची अपडेट सद्या अशा तरेन आसा की जो विक्टीम आसा तो रावपी बंगाली हांगासरलो आणि आता तो कलांगूट प्रभुवाडो हांगासर रावतालो आणि तो एक प्रॉपर्टीचो केअर टेकर आसलो. कमीत कमी 15 ते 20 वर्सां मेरेन तो केअर टेकर आसलो. ती प्रॉपर्टी आसा पळय तो पळयतालो आणि त्या प्रॉपर्टीन एक रूम आसा त्या रुमान तो आणि त्याचो एक वांगडी आसा पळय तो रावतालो. आणि काल राती हो सस्पेक्टेड जो मर्डर आसा हो जाल्लो आसा. त्या प्रॉपर्टी कडेन एक वाट आसा आणि त्या वाटेचेर त्याची बॉडी जी आसा ही हाडून उडयलेली. थंय जो बॉडी आसा त्या बॉडीच्या कुशीक एक लायटर आमकां पडलेलो दिसण्याक येयलेलो आसा. ही गजाल जेन्ना कलांगूट पुलिशेक कळली, कलांगूट पुलिसांनी आपली इन्व्हेस्टिगेशन आसा पळय ती सुरवात केल्ली आसा आणि ह्या हेतून त्यांच्यानी एक एक्युजाक त्यांच्यानी सद्याक डिटेन करून आपल्या ताब्यात दवरलेलो आसा. हो जो डिटेन करून दवरलो हो त्याचो वांगडी त्याच्या रूमार रावतालो आणि सध्या तो कलंगूट पुलिसांच्या कस्टडीन आसा. सध्या कलंगूट पुलीस हांगासर पावपाच्या मार्गाचेर आसा आणि फॉरेन्सिक टीमूय हांगासर पावपाच्या मार्गाचेर आसा. इतलें आमकां सद्या कळला की हो जो सस्पेक्टेड मर्डर जाला हो काल राती जाला अशी इन्फॉर्मेशन आमकां सद्याक मेवता. आणि तो एक केअर टेकर आसलो. एक प्रॉपर्टी आसा पळय तो कमीत कमी 15 ते 20 वर्सां मेरेन ती प्रॉपर्टी आसा ती तो पळयतालो. सध्या पुलीस हेचेर तपास करीत आसा. सो अशीच अपडेट तुमकां आमी कलांगूट प्रभुवाडो हांगासर एक सस्पेक्टेड जो मर्डर जाल्लो आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे कलांगूटच्यान.